भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 90 verse 14. कीर्तनान 29 वळ 14. उतार सकाळीच्या वेळार आमकां जणेकल्यांक अशें म्हणटा की सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादुशी कर. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादुशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. हांव आमची जीणभर हो शुक्राचो दिसा आमी आनंदान गितां गायतले. हांव कित्याक सकाळीच्या वेळार तुज्या मोगान आमकां दादुशी कर. तुज्या मोगान आमकां दादुशी कर. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या वर्त्या मोगान ह्या सकाळीच्या वेळार आमी बरोवंक जाय. देव बरो दीस तुमकां जणेकल्यांक फावो करूं. मात्र न्ही तसो देव जणेकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आज ताच्या मोगान आमी बरोवंक जाय. आमी आयकलां देव जावन आसा मोग. देव जावन आसा मोग. जुवां प्रमाणे शुभवार्ता 23:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलो. कित्याक हर एकल्या भाव भयणांनी बाचावी सुटका सडवण जोड घेवचें म्हणून. त्या खातीर की कीर्तनांत 80:9 ओळ 3:4 अशें म्हणटा. Psalm chapter 89 verse 34 म्हणटा की म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. कितें देव बसयता ते मनशा कुळा फावो जातात आनी ते पावतलेच. कित्याक आब्रामाक देवान 70 वर्सां वेळार म्हळें की आब्राहाम हांव तुका भुरगो दितलो. 75 yearsan 100 वर्सान देवान ताका भुरगे दिले. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान कितें बसयलें तें आब्राहामाक फावो केलें. कित्याक 100 वर्सां प्रायेचेर भुरगे जावचे असंभव जावन आसा. जावंक साध्य ना. असाध्य असले साध्य करून दाखोवन आमचो देव जावन आसा. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. असाध्य असली संगती साध्य करून दाखोवचे आमच्या देवान जावन आसा. परतून म्हणटा
असाध्य असले संगती साध्य करून दाखोवचे आमच्या देवान जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेरू त्या खातीर आमचो देव हर एक घडी म्हणटा की हांव तुमच्या संगात आसा. असाध्य असले संगती साध्य करून हांव दाखयतलो जावन आसा. प्रत्येक तरां पळय म्हज्या हान्ना उतर प्राय पावली. हान्ना उतर प्राय पावले वेळा भुरग्याची दुने जावचे साध्य ना. असाध्य असले संगती साध्य करून हान्नाची जिवितां भुरग्यावर भुरगे देणे दिवनागी. प्रत्येक हान्नाच्या गर्भांत जन्मल्ल्या भुरग्याक सामुएलाक प्रॉफिट करू नागी. म्हज्या मोगाचेरू देव विश्वास ही भासोणी आमच्या मोतीत आसूं दी. ही भासोणी वयर आयसो दीस आमी आराम करया. परतून आमकां देवाची उतर अशें म्हणटा की किर्तनांत 143 वळ 8 आमकां अशें म्हणटा. साम 143 वर्स 8 प्रत्येक उतर अशें म्हणटा की सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळीच्या फुडें सकाळीच्या वेळा तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. फर्स्ट आमी वर्सप उक्ते करच्या पयलें उठल्या तक्षण हांतुळ्यार म्हणूंक जाय आमी सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमी उठल्या तक्षण आमी न्हिदेंतच इल्ले दोळे उक्ते येता आसतना आरयता मुशाच्या मुळान जावं फुरो हांतुळ्यार जावं फुरो चार्जींग दवरला मोबायल. आमी पयले पळयता कोणाचे म्हज्या मोगाचे कोणाचे मेसेज आयला गी. कोण म्हजो मोगाचो आसा कोण म्हज्या मोगाची आसा ह्या तांची मेसेज आसा गी. पयले आमी मेसेज पळयता. त्याच्या सकाळीच्या वेळा हांतुळ्यार दोळे उक्ते जाल्ल्या तक्षण हे वर्ड ऑफ गॉड बरें करून बायट करा. म्हज्या फाटल्यान म्हणा साम वर्स 8 बरें करून हे वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरा. राती नित्याने 10 पाटी म्हणा. सकाळी उठल्या तक्षण ते बायट आसतले आनी उठल्या तक्षण दोळे उक्ते जाता आसतनाच म्हणूंक जाय. म्हज्या फाटल्यान म्हणा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. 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 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो परतून म्हणया सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. 5 पटी सांगा ते म्हणून म्हणया सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. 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 आता या प्रत्येक तना कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. 5 पटी म्हणया कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. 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 प्रत्येक तना सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. परतून पळया उतार अशें म्हणटा की हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 5 पटी म्हळ्यार कितें हे सगळे वर्ड बरें करून बरोवन दवरूंक जाय. हर एक सकाळी दोळे उक्ते जाता आसतना बायट म्हणूंक जाय. खंयचे साम 143 हांगा बरोवन आसा. साम 143 वर्स 8 अपूर्वायन म्हणूंक जाय आमी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 5 पटी म्हणया हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हर एक सकाळी उतार आमी प्रॅक्टीस करून बापूर बायट करूंक जाय. 1 वर्सान 3 म्हयन्या पयले एका तरणाट्यान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा. ताणें 2 कंट्रीक वचूंक विसा एप्लाय करूंक चिंतलें आनी दोनी कंट्री वयचेर कन्फ्यूज. ह्या कंट्री वयचे की त्या कंट्री वयचे कन्फ्यूज. तो कितें करचें कळीत ना. दोनी कंट्रीन ताचे फ्रेंड्स आसले. दोनी कंट्री ताचे फ्रेंड्स. एक फ्रेंड म्हणटा त्या स्वतेरे आनी एक फ्रेंड म्हणटा ह्या स्वते. कन्फ्यूज तो. हांगा इंडियेंत बरे कामार आसतो बरे हुद्द्यार आसतो तालंतवंत भुरगो जाणवायचो भुरगो प्रत्येक तरान त्या जिवितांत हर एक दिसा देवाच्या मोगान भरलो आनी कितें करचें कन्फ्यूज तो. आनी ताणें चिंतलें आतां कितें करचें सुम्या.
ह्या कंट्री वेचे की ह्या कंट्री वेचे तू म्हाका प्लीज कळीत कर आणि तरणाटो बॉम्बे ताबोर आश्रम रितीरेक आयलो आनी कोंकणी रितीर आमची चलताली आनी हो तरणाटो इतलेंच म्हणा लागलो की ब्रदर प्लीज हांव कन्फ्यूज आसा प्लीज म्हज्या खातीर तुवें मागा हांवें सर कांयच पियेनाका देवाचो पवित्र आत्मा तो तुका चलोवन व्हरतलो हर एक दिसा माग देवाच्या पवित्र आत्म्या खंयच्या कंट्रेक वेचे म्हाका एक्झॅक्टली रायट गायडन्स दी आनी ह्या 4 दिसा आयतारा सांजे तूं आयलाय बुधवारा दनपार 2 वरां पर्यंत ह्या रेसिडेन्सी तूं भाग घेवन देवाचें उतर कंटिन्यू तूं आयकून आसाय बरो गुमसार जालाय येवकरिस्ता तुवें भाग घेतलाय तो जेजू तुका रायट वाट दाखयता वाच हर एक दिसा साम 143 वर्स 8 म्हण त्या भुरग्याक आमी एक उतार दिवन सोडले एक 4.5 म्हयन्यांनी भायर जावन एक कॉल आयिल्लो ह्या तरणाट्याचो आनी हो तरणाटो म्हणून लागलो ब्रदर म्हणजे दोगांय जाणां फ्रेंड्स दोगांय की म्हाका तुका ओंगनाका कितें करचें म्हाका ओंगनातलें हांव रितीरेक आयलो कोंकणी रितीरेक त्या रितीरेन तुमी म्हणलें की साम 143 वर्स 8 तें उतार तुमी दिलें म्हाका हें उतार बोवा पुरवायचें जालें कित्याक म्हणल्यार हांवें मागण्याचो भुरगो देवबिरांतीचो भुरगो जाल्यार ही सकाळी उठल्या तक्षण उठता म्हणल्यार दोळे उक्ते जाल्ल्या तक्षण म्हजो हात म्हज्या उशाच्या लागीं वेचो कित्याक थंय म्हजो मोबायल आसता आनी म्हजी मोगाची फ्रेंड्स आसात तांची कोणाची मेसेज आसा पयलें पळोवचें आनी तांकां रिप्लाय करचें मागीर हांव मागणें करता जाल्यार फस्ट म्हजो जागो फस्ट म्हज्या जिवितांत सकाळीं उठल्या तक्षण म्हजें काळीज म्हज्या मोबायलाक आसतलें त्या 4 दिसां रिटिडेन हांवें म्हजें जिवीत हें बदलिलें आनी चिंतलें की सकाळीं फुडें देवाचो मोगाचो अनुभव हांव करता देवाच्या मोगाचो 4 पॉयंट पळया फर्स्ट पॉयंट साम वर्स 8 सकाळीं फुडें आमी सगळो बायबल वाचता ही 1 वर्ड आमकां जिवीत बदलिता 1 वर्ड आमकां चेंज करता 1 वर्ड आमच्या मुतीन कितें आसा सगळें नेगेटीव भायर घालता आनी पॉझिटीव देव आमच्या सांगाता आसा म्हणून त्या उतराद्वारे आमकां भरोसो उदेता ह्या तरणाट्या 4 दीस रिट्रीट अटेंड करून 1 वर्ड त्या काळजा भितर इगलें ताची मोत बदलेली जिवीत परिवर्तनाचें जालें सगळी वाट देवान उक्ते केली पण फर्स्ट पॉयंट सकाळीं फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव दी मोगाचो अनुभव दी कित्याक देव समोर मोग तो तुका वेट करता पुता प्रकाश सकाळीं उठून आसा सकाळीं उठल्या तक्षण हांव तुज्या हांतरुणा लागीं आसा प्रत्येक दां पळया आमकां उतार अशें म्हणटा की साम 121 प्रत्येक साम 121 वर्स 3 आमकां अशें म्हणटा पळया तुझे साम 121 वर्स 4 अशें म्हणटा साम 121 वर्स 4 ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सगळी रात देव तुज्या उशा लागीं आसलो देव तुका राखून आसलो देव तुका सांबाळ नासलो तूं केदार उठ्ठाय सगळी रात खंयची अस्कत खंयची सकत जावं फुरो मारेकार पदवी जावं फुरो पॅरालायटीक जावं फुरो तुवें कोमात वचूंक नसो तुवें आनी कांय जावंक नसो जावं फुरो तुजें हार्ट रावोंक नसो या तुका ब्रिथींग प्रॉब्लम जावंक नसो सगळी रात तुजो देव एक राखण्या बरी तुका राखून आसलो एक राखणो रातचो तो न्हिदोंक ना दिसाक तो जमेती ना म्हळ्यार 24 आवर्स तुजो देव तुजो मोग करता ह्या संवसारांत तात्कालीक मोग करतले म्हणटा आय लव यू हांव तुजो मोग करता पळय म्हज्या मनशाच्या मोग आमकां आमी एकामेकाले बरेकान आसूंक जाय समाधानान आसूंक जाय एकामेकाला उलयचे सगळे वय म्हज्या मोगाच्यो जाल्यार पयलो रात आनी दीस रातच्या देवाचोय मोग करूंक जाय रातच्या देवाचोय मोग करूंक जाय हांगा उतार म्हणटा की साम 121 वर्स आमकां 4 म्हणटा ना इस्रायलाचो राखणो निदाना या जमेना वर्स 5 सर्वेस पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता कित्याक तुजो देव राखते आसा हर एक दिसा तुवें भोव अपुरवायेचें जिवीत तुवें जियेचें हे पवित्रपणान जिवीत तुवें जियेचें देवाच्या मोगान तुवें चिंतपाचें साम 91 वर्स आमकां 1 अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 91 वर्स 1 आमकां म्हणटा की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पदूताचे सावळेंत वस्ती करता वर्स 2 म्हणटा की तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास उतार म्हणटा पळया तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तुजेर
दवरता म्हजो विश्वास. प्रत्येक तरा परतून ते उतार हांव येता. साम 143 वर्स 8 म्हणटागी सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सेकंड पॉइंट, कित्याक तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. थर्ड पॉइंट अशें आसा की हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हर एक समागोंक जाय, हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. आज कन्फ्युजन आसा, आज खंयच्या वाटेर चलचें म्हाका कळीत ना. हांव घुसपट्टे आसा, हांव गोंधळाक वळख चलां. त्या डॉक्टराडे वयचें की ह्या डॉक्टराडे वयचें की कन्फ्युजन. ते घर काण घेवचें की हे घर काण वचचें की कन्फ्युजन. एवरी डे आमच्या जिवितांत कन्फ्युजन आसा. आज मागया साम 143 वर्स 8, हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें सोलोंक जाय ती वाट कोणालाय सांगिचें, देवा लागीं सांगिचें. कित्याक हर एक जेजू म्हणटा हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. हांवें सोलोंक जाय ती वाट सोम्या तूं म्हाका दाखय. तूं वाट जावन आसाय, तूं कळीत आसा. आयसाया 43 वर्स 2 and 3 म्हणटकी तूं उदकांत चलोन वचशीत जाल्यार रे उदक तुका बुडोवचें ना, उज्यान पाशार जाल्यार रे उजो तुका लसूंक शकचो ना. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. खंय म्हणटा आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 अशें म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता, हांव तुजो देव तुका राखून व्हरता. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 म्हणटा की तुवें भियोंची गरज ना, हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हे सगळे वर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू, हे सगळे उतार आज आमकां जिवंक आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. हे सगळे देवाचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमकां बळवंत करूं दी. उतार म्हणटा की भो आपूण बेन हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 5 पॉयंट्स अपूर्वायचे पॉयंट. हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. म्हजें काळीज हांव तुका उबारता. म्हजें काळीज मोबायलाक न्हय, म्हजें काळीज हे संवसाराच्या वस्तूक न्हय, प्रत्येक तरां हे संवसाराच्या वस्ताक न्हय, खंयच्या वायटाक न्हय. सर्वेस्परा देवा सकाळीच्या वेळा म्हजें काळीज हांव तुका उबारता. हे आमचें मागणें, हे आमचें मागणें. इट वर्ड ऑफ गॉड सगळे देवाची बसवणी. हर एक प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड 15 मिनटां उत्साहान सांगलें म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या उतरांक कितलो बरो अर्थ आसा पळया. हे सुत्र आज तुमकां समज काय दिताले, हे सुत्र तुमकां शांती दिताले. हे सुत्रांत आज आमी जिवास जातले. ह्या सुत्रांत दैवी शक्तीन भरतले. उतार म्हणटा की साम 94 वर्स 22 अशें म्हणटा की पूण सर्वेस्वर म्हजे कोटे, म्हजो देव म्हजें खडप जावन आसा, म्हजें खडप जावन आसा. परतून म्हणटा साम 61 वर्स 4 अशें म्हणटा की तुज्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुज्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुज्या थंय सासनाक जियोंक म्हाका दी. तात्कालीक शॉर्ट जिविताक न्हय, शॉर्ट लायफ न्हय, सासनाक रावोंक दी. उतार म्हणटा साम 61 वर्स 4, तुज्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी, तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका आसरो दी, तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन ह्या शुक्राच्या दिसा म्हाका आसरो दी. वायटाक हांव बली जायनाशें, वायटाक हांव सांपडनाशें, खंयच्याय देवसराच्या कुतांतरा ह्या प्रितीसपणा ह्या वायट सांकळेक म्हजें जिवीत वळख जायनाशें, म्हजें मायंड चंचल जायनाशें. हे पवित्र आत्म्या म्हजे देवोने जॉन 16:13 साताचो पवित्र आत्मो तुका हर एक दिसा सत म्हणल्यार जेजू लागीं वचपा दी. साताचो पवित्र आत्मो हर एक दिसा सताच्या वाटेन चलोवन तुका आदार दिवं दी. साताचो पवित्र आत्मो तुजें जिवीत हे पवित्रपणाचें जावन तो परिवर्तन करूं दी, परिवर्तन करूं दी. उतार अशें म्हणटा की सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 2 and 3 म्हणटा की सर्वेस्वर म्हजें खडप, म्हजें कोटे, म्हजो सडवंद, म्हजो देव, म्हजें खडप, ताचे थंय घेता हांव आसरो, ताचे थंय घेता हांव आसरो. ह्या संवसाराच्या तात्कालीक क्षणीक सुखान न्हय, अटॅचमेंटान न्हय, इमोशनलान न्हय. आज सगळें वर्ड आमकां हील करूं दी. उतार देवाचें आमकां परिवर्तन करूं दी. उतार देवाचें आमकां संपूर्ण सुटका जोड दिवं दी. उतार आज सकाळी कितें करीचें देवाच्या उतरा मरिफात देव आमकां वाट दाखोवन दी. सगळ्या वायटांतून देव आमकां निवारूं दी. उतार म्हणटा सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 2 and 3 अशें म्हणटा की सर्वेस्वर म्हजें खडप, म्हजें खडप, म्हजें खडप, म्हजें कोटे, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, म्हजें खडप, ताचे थंय घेता हांव आसरो, ताचे थंय घेता हांव आसरो. ह्या शुक्राच्या दिसा आज आमी देवा थंय आसरो घेवंक जाय. ताच्या पाकाड्याच्या सावळेन ताचे उबेंत आमी आसूंक जाय. देव जावन आसा. परतून पळय उतार अशें म्हणटा की म्हजें डाल, म्हजें तारणाचें सिंग, म्हजो दुर्ग, म्हजो आसरो, म्हजो तारो, ही सांतलो म्हाका तो हर एक दिसा
तू राखताय सुम्या, हर एक दिसा राखताय, हर एक दिसा राखताय. देव आमचो राखणोर जावन आसा, देव आमचो राखणो जावन आसा. त्या खातीर आमकां उतार हर एक दिसा अशें म्हणटा की भोव आपुरबाय देवाची उतार आमकां म्हणटा की पळया कित्याक म्हळ्यार पयल्या जुआंवच्या पत्रांत फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स आमकां 16 अशें म्हणटा. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16 अशें म्हणटा की देव म्हणल्यार मोग. एंडाक हांवें तें आसा की देव म्हणल्यार मोग. इतली प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड तुमी आयकले आतां सकाळीच्या वेळार. 18 मिनटां सगळे प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड तुमी आयकले. निमाणे म्हणटा देव जावन आसा मोग, देव जावन आसा मोग. म्हज्या मोगाचें हर एका दिसा ताच्या मोगान तो आमकां भरून आसा. हर एका दिसा ताच्या उब्यान तो आमकां दवरता. ताच्या दोळ्यांतल्या बावले बरी तो आमकां राखून व्हरता आसा. आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळट्याचेर आमी ताणें कांतोवन दवरला. म्हज्या मोगाचें न्हू उतार अशें म्हणटा की देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. ही ओळी आमच्या काळजार आसूं दी, ही ओळी ही ओळ आमच्या काळजार आसूं, ही ओळ आमच्या काळजार परतून म्हणटा पळया देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता. आज शुक्रार तुज्या बायले लागीं, तुज्या घोवा लागीं, तुज्या भुरग्या लागीं, तुज्या शेजार समकारा लागीं मोगांची मोगांची मोगांची. आज दुस्मान काय आमकां सासणी जिवितां वन पावयना, सासणी जिवितां वन पावयना. कित्याक दुस्मान काय हर एक दिसा देवसराच्या राजाचें जावन आसा. ते साम चॅप्टर 32 वर्स 7 म्हणटा. साम चॅप्टर 32 वर्स 7 म्हणटा की तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखताय. तूं म्हजो आसरो. आज देव आसरो जावन घेवचें जाल्यार मोग जावन आसा देवाच्या सावळे देवा थंय आमी एक जावन जियेचें. उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 32 वर्स 7 म्हणटा की तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखताय. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखताय. हो कॉन्फिडन्स, हे कॉन्फिडन्स आमचें आसाचे, हो भरवसो आमचें आसाचे. देव म्हणल्यार मोग म्हणल्यार जेजू लागीं एक जावन आमी रावोंक जाय. तशेंच उतार म्हणटा की जो कोण मोगान जियेता. आज तूं मोगान जियेतें तुज्या तें अकंत येवचें ना. आयलारी देव हे अकंत पयस करतलो. कित्याक फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की तूं देवाचें मंदिर आत्मो देवाचो तुज्या भितर वस्ती करता आसा. देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. ह्या संस्थेचो भिवकुरो आत्मो न्हय, मोसराचो आत्मो न्हय, रागाचो आत्मो न्हय, गर्वाचो आत्मो न्हय, विंगडपण करचो आत्मो न्हय, जाफरो पोजळपणाचो वायटपणाचो आत्मो न्हय. देवाचो पवित्र आत्मो, देवाचो पवित्र आत्मो. आज तो कितें करचें, खंय वचचें, खंयचे सुवात त्यो पावचें, हे सगळे देवाचो आत्मो तुका आज लीड करतलो आनी कळीत करतलो आनी कळीत करतलो कळीत करतलो. पण हांगा उतार म्हणटा की अपुरबायन तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखताय. साम 32 वर्स 7 सडवणाच्या उल्हासभर गितांनी म्हाका तूं वेडो घालताय, म्हाका तूं वेडो घालताय. देवाची दैवी सत्तेन आमी वेडो घालून रावचे जाल्यार मोग म्हणल्यार देवा थंय एक जावन रावचें आनी मोगांत आमी जियेचें. त्या दाडा पळया तुमच्या हर एक हाता घाल्लें काम देव त्या पोता पावयतलो. घेवया आमी उतार साम चॅप्टर 59 वर्स 16. साम चॅप्टर 59 वर्स 16 अशें म्हणटा की पूण हांव तुज्या सत्ते विशीं गायतलो, सकाळी तुज्या मोगाची स्तुती करतलो. सकाळीच्या वेळार तुज्या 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 मोगाची स्तुती करतलो. कित्याक तूंच जावन आसलोय म्हजे कोटे. म्हज्या कश्टाच्या दिसा म्हजो आसरो. म्हज्या कश्टाच्या दिसा तुज्या आनी म्हज्या कश्टाच्या दिसा हो जेजू म्हज्या तुजो आसरो. हो जेजू म्हजो तुजो सडवंदार. म्हाका तूं राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. सगळें तो म्हाका आनी तुका निवारता. म्हज्या मोगाच्या न्हू अपुरबायन उतार घेतले एझेकियाच्या विशयान. प्रत्येक तर आयसाया चॅप्टर 38 वर्स 7 मोठ्या रितीन आमी नियाळ करता. सर्वेस्पर आपले बासिल्ले ते करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती खुणा ही. प्रत्येक तरान एझेकियासा इजाया म्हणटा की अपुरबायन सर्वेस्पर आपले बासयले ते करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ही खुणा अशें. पळय हांव देंवता सुर्येची सावळी आहाजाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी सरशे करतलो आनी देंवून गेल्लो सूर्य पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी आयलोस आयलोस. परतून म्हणटा अपुरबायन कशें देव प्रति एझेकियासाक एक अपुरबायची खुणा दिता. पळय तूं मरचो न्हय वाचतलो, तूं मरचो न्हय वाचतलो.
मागीर वाचूंक आनी कितें चिंतूंक आसता त्या खातीर हांवें खुणा दिता. हांवें खुणा अशी की सर्वेस्पर आपले बसयले ते करतलो म्हण परतो म्हणटा. सर्वेस्पर आपले बसयले ते करतलो म्हण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती खुणा ही. सर्वेस्पर तुका दिता खुणा ती ही. पळय हांव देव त्या सुर्याची सावळी आहाजीच्या पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी सराशे करतलो. 10 पावलां पाटी सराशे करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवान प्रत्येक ती एजाकेस अशी खुणा दिली की सुर्याकच पाटी लोटूंक सोडले. टायमच चेंज करून सोडले. देव पळय एका व्यक्ती खातीर कितेंय करूंक साध्य आसा न्ही गी. त्या खातीर उतार म्हणटा केदाळे म्हाका बोवापुरबायचे उतार ते जुमाव प्रमाणे शिववार्ता 20:3-16 देवान संवसाराचो असो की म्हळ्यार लेख मेतनेंतलो तितलो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ताणें समर्पण दिलो. तितलो अनकंडिशनल तितलो ताणें मोग केलो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ताणें समर्पण दिलो. हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरां 10 पावलां सुर्याची किरणां पाटी अशी केली. पळय म्हजे मोज आज आमच्या जिवितांनी वरतीक खुणा तो आमच्या जिवितांत करचो ना गी. खुणा इम्पॉर्टंट न्ही. ताच्या मोगान म्हजें आनी तुजें काळीज लासाचें. ताच्या मोगान म्हजें आनी तुजें काळीज लासाचें. आज मागणी आयकल्ली सगळी वर्ड ऑफ गॉड हे 25 म्हणटा कितें उतार दिला देवाचे बरोवन घ्या आनी दवरा. अरे एक दीस वाचा साम चॅप्टर 143:8 सदांच वाचा आनी सगळो दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसांवचो कृपे जावं दी. आमेन. दोळ्या आमच्या दांपया एकडी मागणी करी आयच्या दिसा देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सुम्याची सून ह्या सकाळच्या वेळार तुका अर्घ्य दिता आसतना तुज्या भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज आमी मागून घेता. सुम्या म्हजेर म्हज्या आत्म्याचेर चिंतनाचेर कुडीचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या आवय बापायचेर म्हज्या माय मामाचेर प्रत्येक तर म्हज्या भुरग्यांचेर तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या वेळार मागून घेता. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर. देवसराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. आमी हाता घालचें काम आमचे बिजनेस आमचो वावर खंय आमी कामाक वता सगळी सुवात्यो तुज्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर. सोम्या आज आयसीयूंत कोण आसा, व्हेंटिलेटर कोण आसा, मरण चितांनी कोण आसा, हॉस्पिटलांत कोण वळवळटा आसा, कोणाक गँग्रीन जाला, कोणाच्या पांय कटकरीचें म्हणला, कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी म्हणला, खंयची ऑपरेशन आसा, कोणाक डायलिसीस आसा, कोणाक किमोथेरपी आसा, कोणाक रेडिएशन आसा, हे सगळ्या भाव भयण तुज्या हातांत सरेंडर कर. तुज्या अमोलीक रक्त संरक्षण आमी तांचेर मागता. जेजूच्या अमोलीक रक्तान तांकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी. जेजूचें अमोलीक रगत तांकां बरेपण भलायकी हाडून दिवं दी. जेजूच्या अमोलीक रक्तान कोणाचें मायंड चंचल जाला, कोणाचे कोर्टान केस आसा, झगडे झूज प्रत्येक तरान दुस्मान काय हे सगळी काळोखाची पदवी सगळे भायर सरों दी. जेजूच्या अमोलीक रक्तान शांती समाधान प्राप्त जावं दी. सोम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रगत आमच्या माथेच्या केसां पांयांची नक्षी पर्यंत ह्या वेळा वळोवन दी. तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सोम्या जेजू तुझे भाग्यवंत रगत ह्या वेळार मागून घेता. प्रत्येक आमच्या घराब्याचेर प्रत्येक आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आमी हाताखालच्या सर कामाचेर तुझ्या अमोलीक रगत वळोवन दी. वेळा हे रगतात मुखार देवसराची खंयची सकत रावना जावं दी. प्रत्येक तरा आमचे काळीज आमचे मोग आमचे जिवीत तुझ्या भाग्यवंत रक्तान तो नितळ कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या आयची अनाउन्समेंट अशें आसा की आज सकाळी सुमार 9 वरां थावन प्रत्येक सांजे 4:30 वरां पर्यंत मेरिकल क्रॉस नंदगाड ओपन आउटरीच जावन आसा. सांगा एकामेकाक येया. व्हडा संख्या आजच सांजेर प्रत्येक तरान मिलाग्रीस चर्च खानापूर 5:30 सावन 7:30 आस्तांव रिती सुरू जातली. आनी प्रत्येक तरान फाल्यां 21 आनी 22 तारखे सगळो दिसी सकाळी 9 थावन 4 वरां पर्यंत 21 आनी 22 तारखेर मिलाग्रीस चर्च खानापूर आयतारा दिसा भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष सुटकेचे आराधन आनी मागणे सुखान आसतना ह्या दोनूय दिसाच्या 3 दिसाच्या रितीर येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. परतून मार्च 23 and 24 इन्फंट जीजस चर्च जोगेश्वरी सांजे 7:30 थावन 9 वरां पर्यंत
विशेष आराधन आणि सुटकेचे मागणे सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्या मार्च 27, मार्च 28, मार्च 29 सॅक्रेड हार्ट चर्च महाकाळी अंधेरी तांचो टायमींग असो आसा सांजे 7 तावन 10 वरां 2 दीस आउटरीच आनी आयतारा दिसा सांजे 5:30 तावन 10 वरां पर्यंत राती भुरग्यांक तरणाट्यांक वडिलांनी पिडेस्तांक घेवन येया सगळें सांगलें ताव तसो जेजू आमकां सुटका आनी सोडवण लाबूं दी सोमेची थंय विसकत आमी जण एकले अनुभव करया आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या धुवेक जर्मनींत इंटर्नशीप विथ अकोमोडेशन मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी आतां तिच्या धुवेक तांणी आशिल्ल्या बरींच जर्मनींत अकोमोडेशन आसचें इंटर्नशीप फावो जाल्ल्या खातीर देवाक ती काळसतावन अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची धूव आयलँडांत शिकून तशेंच काम करन आसली आनी एक दिसा तिच्या धुवेक एग्जामाक वचच्या पयलें नर्वसनेस आसले आनी एग्जाम बरोवंक तांकां नातलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी धुवेन तिका कॉल करून सांगिल्लें म्हजी एग्जाम हांवें बऱ्यान केलां आनी हांव आतां बरी आसां. आनी ती इतलें व्हड आजाप केल्ल्या देवाक ती अर्गां दिता आसतना संतोश पावोवन ती सांगतात आमच्या देवाक असाध्य जाल्लें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका सिवियर युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन, किडनी बल्ज, ब्लड इन्फेक्शन आनी हाय ब्लड कावंट आसलें. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी आतां तिका भलायकी पाठी मेळ्ळ्या आनी ती बऱ्या भलायकेन आसल्या खातीर देवाक काळसतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती सबार तेंपातावन बऱ्या कामाक ट्राय करून आसली. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी तिणें आशिल्ल्या बरी तिका घरा लागींच बरें काम मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक अर्गां दिता.